सुरवाती वेळार आमी गीत घेवया G2 पेज 98. Barca Jesu, yo tu yo, Baba boini, sorok yo, Tato kamche, karuk yo, sosar soklo, butluk yo. Vento pausa, ol patlo, buto fulu, somitlo, munchat soroi, pahat katlo, munchat migwan, monatlo. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या देवा बापाच्या आणि आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सोबी असो. तुमचे सोबे आसूं. जुंय सुरवात आसा थंय शेवट आसा, जुंय पयलो आसा थंय निमाणो आसा, आनी जुंय उचांबळाय उपरासता थंय शांती परतोता. मोगाळ इश्टानो, मनशाचें जिवीत दोनूय भागांनी गुंतलोलें आसा. सूख आनी दूख, कोश्ट आनी बरेपण, वादोल मोड आनी शांती. पूण ह्या दोनूय भागांनी जेजूचे आसणे आसाच. आयचो विशय जावन आसा शांती शिपरावया, जेजूचे गोवाय जावया. ताका आमी एकवटान रावल्यार ताचे कडल्यान आमी शांती अणभवूंक पावता. तर आमी जेजूची शांती अणभवूंक आनी अणभवलेली शांती सगल्यांक पासारूंक आनी ह्या वरवीं जेजूचे नीज गोवाय आमी जावंक ह्या मिसा बलिदानांत आमकां सगल्यांक कृपा आनी बोल मागुया. आणि पवित्र भेट आमकां सगल्यांक फायद्याची जावं. देवा मुखार आमी सगलीं किरकोळ पातकी म्हूण ओळखून घेवया आनी सगल्या पातकांची रूप धरून म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, सगळें हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडानच चारून वायट धरून बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भागिवन सदांच संकवार मारीक सगल्यांक दोतोरांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगस आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Somyaka kutko, somyaka kutko, Kristaka kutko, Kristaka kutko, somyaka kutko, somyaka kutko. प्रार्थूया. सासणाच्या आनी काकलूत सारा देवा, तुज्या बुधाक आमी दावी मेळूंक बेथा. संवसारीक वडण्यो आमचे वाटेर आडकोळ जायना जावच्याक सर्गीचे जानवायेन आमची मनां उजवडाय. हे परी तो आमकां दिवंक येता त्या सुखाचे वांटेली आमकां कर. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी रात चलयता देवा
ससनाच्या ससनाक आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. म्हजे पोरजेक बुजवण दियात, तिका बुजवण दियात म्हणटा तुमचो देव. जेरुजाल्याच्या काळजा कडेन उलोयात आनी ताका उलो करून सांगात. तिचे चाकरेचे दीस सोंपले, तिच्या पातकांचें फारीकपण जालें. सगल्या तिच्या खोटेपणाक सव्वेस्पराच्या हातांतली दुपेज खास तिणें भोगली. एक ताळो आड्डोता, अरण्यान सर्वेस्पराक एक वात तयार करात. अरण्यांतल्या देवाक एक नीत राजमारो करून दवरात. सगली फालकी भरून येवन दी. दोर एक पर्वत आनी दोंगर कातरून सकयल पडूं दी. सगली उंच खडपां सपाट जमीन जावं दी. आनी सगले लांब लांब दोंगरांचे मैदान जावं दी. तेन्ना सर्वेस्पराची महिमा परगट जातली आनी आख्या मनशाकुळाक ती दिसतली. कित्याक हीं उतरां सर्वेस्पराच्या तोंडांतलीं. सियोनाक खुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा, उंच पर्वताचे तेंगशेर चडून वच. जेरुजाल्याक खुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा, व्हडल्या ताळ्यान बोब मार, भिरांती विणे बोब मार. जुदाच्या नगराक सांग, हो पळय तुजो देव. पळय, सर्वेस्पोर आपले पदवेन येता. आपल्या बळान सगलें तो आपल्या ताब्यान करता. जोयताचें इनाम ताचे बरोबर येता. ताच्या जोयताची सगली चिनी ताचे फुड्यांत वेतात. मेंढरांक राखणो कसो तो आपल्या हिंडांक चोरायता. आपल्या हातांनी मेंढुलांक उखलता, तांकां आपले खांदकेक मारून व्हरता आनी पोरां काडलोल्या विसवाच्या जाग्यार पावयता. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जावं दी. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सगलीं म्हणुया. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पोर सांगता ते चीत दिवन आयकोता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची महिमा आमच्या देशांत वसताली. जबाब. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेगेन घेतात. विस्वाशीपण भुमींतलें उपजतलें आनी स्वर्गार थावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पोर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफोळ पिकाळ. नीत चलूंक येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. जबाब. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. बागयोन पेद्रूचे दुसरे चिटी वेले वाचप. भो मोगाच्या भावा भयणांनो, ही एक वोच तुमी कोदीस विसरूंक फावो ना की सर्वेस्परा मुखार एक दीस 1000 वर्सां सारको आनी 1000 वर्सां एका दिसा भाशेन. कांय जाणां तो काळाव कोता म्हूण सांगतीत, पूण सर्वेस्पोर आपणे बासायला ते पाडूंक काळाव करिना. तो तुमकां सोंसणीकायेन वागयता, कित्याक कोणाचेच निसणटण ताका नाका. सगल्यांनी आपली चाल बदलली ताका जाय. सर्वेस्पराचो दीस
एक सोर कसो येतलो त्या दिसा मोडप गणगणान नाच जातले सृश्टीचे तातू उज्यान कोडून वेतले प्रितुमेचो आनी तातून आसलेल्या सोगताचो बसोम जातलो ज्या दिसा मोडप आकटे जावन नाच जातले आनी सृश्टीचे तातू लासून कोट्टले तो देवाचो दीस बेगी पावूं म्हूण आशोन रावात आनी सोगले हे भाशेन सोंपतले म्हणटोच तुमचें जिवीत पातकावीण आनी भक्तिवन जावंक जाय आमी नव्या मोडपाची आनी नवे प्रितुमेची वाट पळयता कित्याक अशी देवान आमकां भास दिल्या थंय प्रमाणीकपण वचतलें देखून भोव प्रितीच्या भावा भयणांनो ते म्हणसर तुमी ताका शांतीन मेळच्याक ताकता तितलें उमेदीन निश्कळपणान आनी गुन्हेवा विणे जिवंक वावरात देवाचें उतोरें उदकाराक सगळीं उबी रावया Salves forazo soy, salves forazo soy, salves forazo soy, salves forazo soy. सर्वेस्पराचो मारक तयार करात ताच्यो वाटो नीट करात आनी आख्खे मनशाकूळ देवाचें तारण पळयतले Salves forazo soy, salves forazo soy, salves forazo soy, salves forazo soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं मार्गो पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या देवाच्या पुता जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाना सुरवात जाता अशें इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकार बरयलेलें आसा पळे तुजे फुडें हांव म्हज्या दुदाक धाडटा तो तुजी वाट तयार करतलो तो अरण्यांत आड्डतल्याचो ताडो सर्वेस्पराचो मार्ग तयार करात ताच्यो वाटो नीट करात तर पातकाचें बोगसणें मेळचे खातीर जिवीत बदलपाचें स्नान परगडूंक आयलोलो जुवांव अरण्यांत दिसती पडलो आख्खो जुदेयाचो प्रांत आनी जेरुजाल्याचो सगलो लोक भायर सरून ताचेशी वेतालो आनी आपलीं पातकां सांगून जॉर्डान नदींत ताच्या हातांतलें तें स्नान घेतालो जुवांव उंटेच्या लोयेचें आंगलें न्हेसतालो आनी तोळ आनी रानवटी मोव खावून जेयतालो ताणें अशें म्हटलें म्हजे फाटल्यान म्हजेवन बळवंत एकलो येता सोरपोट पडून ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना हांवें तुमकां उदकान स्नान दिलां खरें पण तो तुमकां पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखणी तुका क्रिस्ता इश्टानो आमी क्रिस्त येण्याच्या म्हणल्यार जेजूच्या जल्माच्या तयारेच्या दुसऱ्या आयताराक आमी आसा आनी हो दुसरो आयतार शांती पासत भेटयलेलो आयतार शांती आमच्या जिवितान वचूंक आनी शांतीची आमची जीण जिवंक आनी क्रिस्ताच्या येण्याक तयार जावंक
आमकां हो आयतार उलो करता. देखूनच आयच्या दिसाक आमी दुसरी वाट पेटयल्या. अशें आसतना आयज गोंयच्या धर्म प्रांतांत सेवाधर्मीक वावराक भेटयलेलो आयतारूय म्हणून आमी मनयता. हे दोनूय कल्पना मनान धरून आयजचो सेवादोर म्हाका आनी तुका कितें संदेश दिता हाचेर नियाळ करुया. सिमिनारीची लांबदीक जिवीत हांव जियेलां. ह्या वर्साक म्हाका 25 वर्सां भोगतात सिमिनारींत भितर सरल्यार. हांव नको पाद्रीपणाची 25 वर्सां मेळटलीं ती हांव नको, पूण सिमिनारीची 25 वर्सां जियेलां. आतां तुमी म्हणटलीं भाव भयणीनो इतलीं वर्सां पाद्री जावंक ना, पूण घरचे परिस्थितीक लागून मोदेकात सिमिनार सोडची पडली. मोदेकात सिमिनारींतलो भायर सरून वावर करचो पडलो, कित्याक घराक सपोर्ट करूंक आनी कोण नासलोलो. म्हणटात न्हू, उदकाच्या बोळार हूंय सुंगट उडटा. म्हज्याच बोळार आनी दुसऱ्याच्या बोळार हांव उडूंक लागलो. आनी असल्या बोळार उडटाना जायते वादळ मोळ, कोश त्रास आनी एके भाशेन जिवितांतली शांतीच नपय जावन गेली. जेन्ना हूंय दर्या आनी वारें, वादळ आनी वारें हाचो मेळ घडटा तेन्नाच हूंय दर्या गरजता. असल्याच म्हज्या जिविताचो बेस जालो. म्हणटात न्हू, बरें केल्यार हांव नाल्यार दुसऱ्याचें पाड जावं. हांवूय हें चिंतालों. ह्या म्हज्या वादळ मोडांत, ह्या म्हज्या कोश्ता त्रासांत ही म्हजी शांती जिविताची बिडोडल्या ताका दुसरो गुन्यांवकारी. हांव आसता देसाक आनी देस आसता म्हज्या भेसाक. असलीच गोत म्हज्या जिविताची जाली. पूण असल्या सगल्या संदर्भांत जियेतना आनी वेगवेगळ्या भाशेचो वावर हांवें केल्ल्या उपरांत निमाणो वावर हांवें केलो तो केटरिंगाचो. केटरिंग शिकलो, हॉटेलांनी कामाक लागलो आनी कोणाचेय तरी वळखीन हांव काजिनोंत पावलो. काजिनोंत म्हाका नोकरी मेवली. आनी असल्या सगल्या संदर्भान आसतना तुमी जाणात भाव भयणो, ह्यो बोटी ते नदींत, मांडोवी नदींत मोदेकात आसात. आनी ते बोटींक तर तूं वेतलो जाल्यार धाकट्यो बोटी दडयेकतान तांगा पावयतात. सुमार आमी 5 जाणां आसले. सगळेच वावर करपी आमच्या कामाक म्हणून हे बोटीन वेताले. आनी तुमकां खबर आसा ते भाशेन हे काजिनो बोटीन चडशे जाण गोंयकार न्हू, गोंयचे भायले. आनी म्हज्याय सांगाताक जे 5 जाण बोटीन वयताले, धाकटे बोटीन, व्हडले बोटीन कामाक वेताले, तातूंतलो मदलो हांव एकलोच गोंयकार आसलो. आनी पावसाचे दीस आसतना, उदकान उचांबळाय आसतना ही धाकटी बोट पत्तोली. आयज मेरेन उदकांक पोवंक नको. एक अर्दे मिनट तरी मातशें आत बडोवपाक जाणा. तेन्ना हांवें चिंतलें, हो म्हजो निमाणो वेळ आनी हो म्हजो निमाणो दीस. इतल्यान सोंपलें जिवीत. पूण कांय घडिता उपरांत जेन्ना सिद्धिदाद आयिल्लो तेन्ना हांव धडयेर आसलोलो. कसो पावलो, कित्याक पावलो हें हांव नको जालो. पूण जेन्ना विचार केलो तेन्ना म्हाका गोमन आयलें. एका मनशान म्हाका साल्वार केलो, जो म्हज्या सांगाताकूच आसलोलो. आनी ताका हांवें असो विचार केलो, तुवें म्हाका कित्याक साल्वार केलो? कित्याक ते तुजे बाराबर आशिल्ले, हेर आशिल्ले ते तुजेच गांवचे आशिल्ले. तांतलो एकलो तुज्या भयणीचो घरकार आसलोलो. ताका सोडून तांकां सोडून म्हाका कित्याक? 5 आमी फकत 2 जाण साल्वार जाल्ले आनी म्हाका जाल्यार ते दुसऱ्यान साल्वार केल्लो. आनी हो विचार केलो तेन्ना तो अशें उदगाल्लो. आपूण नकळो त्या वेळार हांव म्हज्या भयणीच्या घोवाक सोदतालो. ते म्हज्या गांवच्या जे बुडटाले, जे गांवचे आसले तांकांय हांव सोदतालो. पूण ते म्हाका खंयच दिसती पडोंक नात. बरोबर आमी बुडलेले उदकान, बरोबर बुडटाले
हांवें 2-3 पावटी उदकान भितर वचोन प्रयत्न केले ताका सोदूंक. तांतलो एकलोच तूं दिसती पडलो, खूंय तरी बुडटालो. आनी तुज्या सामकार एक उजवाड कसो दिसलो देखूनच हांवें तुका साल्वार केलो. सोजमोन तूं म्हज्याच गांवचो म्हणून. बाबयणो, ही घडणी म्हज्या जिवितान भोव म्हत्वाची जाली. न्हूच काम सोडल्या उपरांत सिमिनारींत भितर वचूंक, पूण म्हज्या जिवितान बिगडलेली शांती परत हाडूंक. जेन्ना एका पाद्री भावाक ही घडणी सांगली तेन्ना तो अशें उद्गारलो, मायरन, तुज्या जिविताचेर नदर मार आनी देवाक तुज्या जिविताचो माज करूंक वावर. तेन्नाच तुज्या जिवितान शांती परसतली, ओ शांती परत येतली. हीच पाद्री भावाची उतरां जालीं म्हज्या जिविताची बदलणी करून आनी परत सिमिनारीक येवंक. भाव भयणीनो, आयचो सेवाधर्माचो विशय शांती पसरावया व शांती शिपडावया आनी जेजूचे गोवाय जावया. आयची तिनूय वाचपां तुज्या आनी म्हज्या काळजाच्या पड्ड्यार सादोवल्याच आसतलीं. आनी अशें आसतना आयचो मनीस दर एकलो शांती सोदूंक भोंवता. शांती नाका आसलेलो मनीस ह्या संवसारांत ना. कोणाकूच काळोखांत रावंक कोणूच आवड येना. सगळींच उजवाड पळोवंक आशेतात. आमची भुरग्यांचेर तर नदर मारीत जाल्यार आपलें भुरगेंपण शांतीचेर बांदून हाडूंक आवय बापायच्या मोगाक आशेतात. आमच्या तरणाट्याच्या जिविताचेर तर नदर मारीत जाल्यार आपलें तरणाटीपण शांतीच्या मापान भरूंक व शांती आपल्या जिवितान आपणावंक तरणाटी वेगवेगळ्या वाटेनी वेतात. आवय बापूय आपल्या भुरग्यांचें जिवीत शांतीचें करूंक आपले हात पांय झुरयतात. आनी आमची जाणटी आवय बापूय आसात तीं आपल्या ह्या सगळ्या कश्ट त्रासांत जाणटे पिरायेर कसलेय त्रास सोसूंक ती तयार आसात आनी आपलें जिवीत शांतीच्या मापान भरूंक ती सोदतात. ह्या आधुनीक पिळगेक हांव आनी तूं आमचे जिविताचें प्रयत्न करतना आमचें जिवीत शांतीचें करूंक भिरांतेचें न्हय पूण धिराचें आनी बळाचें करूंक आमी वावुरल्यात. आमची जायतीं भावां भयणां आसात. म्हाका व्हड खुशालकाय भोगता सांगूंक आमच्या गांवची जायतीं भावां भयणां आसा. कळटा वो ना कळटा दुसऱ्याच्या जिवितान ल्हान ल्हान वस्तूंनी शांती हाडूंक वावुरतात. पूण तातूंतय थोडीं आसात आपल्या नाड बुदींक फटींगपणांत आशेक आनी व्हडपणाक दुसऱ्याचें जिवीत दुसऱ्याचें घोराबे शांतीच तांच्या जिवितांतली निसणटण करूंक वावुरतात. अशें आसतना आयची तिनूय वाचपां म्हाका आनी तुका होच संदेश दितात. आमच्या जिविताच्यो वाटो नीट मार्गार घालूंक आनी नीट रस्त्यान चलूंक म्हाका आनी तुका उलो करतात. आयच्या दिसाचें पयलें वाचप इजायास प्रवाद्याचें वाचप म्हाका आनी तुका उलो करून सांगता. जी इस्रायल परजा बाबिलोनीच्या शारांत निश्ठूरपण भोगताली आनी देव तांकां बासायता आपूण तांकां गांव घरा पावयतलो. असल्या वेळार तुमच्या जिविताची बदलणी करूंक आनी हे बदलणे वरवीं तुमच्या जिवितांत शांती हाडटलो म्हणून देव बसायता. कित्याक ही परजा जेन्ना बाबिलोनीच्या शारांत पावली तेन्ना आपलें मेळें कर्तूब करूंक लागली. वेगवेगळ्या देवांक भुजूंक लागली. वेगवेगळ्या भाशेची ती जावंक लागली. आनी हें सगळें करून देवाची समूर्त देवाचे कायदे ते विसरून वेगवेगळ्या वाटांनी वतालीं. आनी असल्या वेळार इजायास प्रवाद्या वरवीं देव बसायता. तुमच्या जिवितांत शांती आपूण हाडटलो आनी बासायल्या गांव घरा तुमकां पावयतलो. असल्या वेळार देवाचे समूर्तचेर तुमचो भावार धरूंक इजायास प्रवाद्या वरवीं देव बाकीत करता. जाल्यार आयच्या दुसऱ्या वाचपान भागयोन पेद्रून बरयल्ले चिटीन पुनर्जीवन जाल्या उपरांत 40 वर्सां उपरांत बरयल्ले चिटीन देव जेजू हो पेद्रू सांगूंक सोदता. जो जेजूचें दुसरें येणें जें येतलें आनी जे दुसऱ्या येण्याक आमी रावता हें आमी रावून रावून पयलीं क्रिस्तांवां वेगवेगळ्या वाटेनी गेलेलीं, दुसऱ्या धर्माक भुललेलीं, दुसऱ्या वाटेनी वचून क्रिस्ती जिवीत जिवंक चुकलेलीं हे पोरजेक शिटकायता. जेजू
जेजूचे परत दुसरे येणे जरूर येतले, पूण तुमी आपल्या जिविताची बदलणी करूंक, तुमच्या जिवितांत शांती हाडूंक आयचें दुसरें वाचप आमकां कोडीत करता. जाल्यार आयचें शुभ वर्तमान स्नात जाता जुवांव हाची देख दिवन आमच्या जिविताच्यो वाट्यो न्हवसरूंक तरी तो निमाणो प्रवादी आशिल्लो तरी आसतना ल्हानविकाय घेतली. देखूनच तो म्हणटा, ताच्यो वाणो ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना. ही ल्हानविकाय म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत आयच्या दिसा अनुभवूंक देवाचो आदार मागुया. हे ल्हानविकाये वरवीं म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत शांती वसूंक देवाची मोजत आमकां मागुया. पवित्र पुस्तकाची आनी खेरीत भाशेन भाग्योन पावलूची दर एक आमी चीट टरुस्तीत दर एके चिटीची सुरवात भाग्योन पावलू अशी करता. शांती तुमचे सवे आसूं. मिसाचे सुरवेक आनी शेवटाक देवाची शांती तुमचे सवे आसूं म्हणून पाद्री आमकां उलो करता. जेजू आपले मिशनरी कार्य आपल्या शिसांक दितना तांकां सांगता, दर एका घरांत भितर सरतना शांती तुमचे सवे आसूं असो उलो करात. आनी आपूण पुनर्जीवन जाल्या उपरांत आपल्या शिसांक भेटता तेन्ना हीच उतरां उद्गारता, शांती तुमकां. तर एकेच भाशेन आमी म्हणूंक शकता, आमकां दर एकल्या क्रिस्तांवाक एक उलो आसा, आमी शांतीची जीण आपणावंक आनी दुसऱ्यांच्या जिवितांत शांती अनुभवंक. भाव भयणीनो, आयचो समाज आपल्या व्हडपणाक, आपले मिजासीक, आपले आशेक, आपल्या फोटिंगपणाक आनी नाळ बुदीक लागून दुसऱ्यांची शांती विबाडूंक भोंवता. अशेंच आयच्या समाजान नदर मारल्या पडटा. देखूनच आयच्या दिसाक 3 संदेश तुमचे उटयेंत उडयता. आयच्या दिसाचो पयलो संदेश, एकाच खऱ्या देवाचेर आमचो भावार्थ धरुया. आमच्या जिवितांत तर शांती वस्तली जाल्यार एकाच खऱ्या देवाचेर आमी विस्वास धरूंक आमकां आदार मागुया. जायती पावटी म्हणलां आनी आयजूय म्हणटा, सगल्यांगे चुली हाटल्यान गोबोर आहात. दुसऱ्या उतरांनी, दर एकल्याच्या जिवितांत, दर एकल्या कुटुंबाच्या जिवितांत, दर एकल्याच्या खासगी जिवितांत कोश्ट दूख आहाच. आनी ह्या कोश्टा दुखांतल्यान, ह्या संकोश्टांतल्यान आमच्या जिविताची शांती तरी बिगडटा. तरी आसतना ह्या कोश्टा त्रासा उपरांत शांती परसतात. वादळ मोड येता आनी वेता. कोश्ट केन्नाच रावना, सूख येताच. पूण ह्या कोश्टा त्रासान, ह्या संकोश्टांत आमकां तर आमच्या जिविताची शांती तर मेवतली जाल्यार एकाच खऱ्या देवाचेर आमचो भावार गोट आनी थीर धरूंक गरज. आयचो समाज आनी आयची क्रिस्ती मनशां अशे तरेन वागूंक सोदतात. आमच्या जिवितांत तर कोश्ट येयले, आमच्या जिवितांत तर संकोश्ट येयले, हो प्रश्न येयले, तांकां रोखडेच जबाब सोदतात. कशे तरेन आमी रोखडेच जबाब मेळटले तातूंत सोदून वेगवेगळ्या मनशांगेर आनी वेगवेगळ्या वाटेनी आमी परसतात. आनी नाका जाल्लो धर्मूय, धर्माच्यो रिती विसरून वेगवेगळ्यो रिती पाळटात. दुसऱ्या उतरांनी जेजू मुखार, देवा मुखार वाती पेटयतात आनी फाटल्यान उजवाती पेटोवंक भोंवतात. भाव भयणो, आमच्या जिवितांत उप्रासलेल्या कोश्टा त्रासान एकाच खऱ्या जेजूचेर आमचो भावार्थ थीर कर म्हूण आमी आयच्या दिसाक मागुया. आयच्या दिसाचो दुसरो संदेश, जरी ही जागृताय भावार्थाची आमी मागतना आमच्या जिवितांत उप्रासलेल्या कोश्टा त्रासांक आमी मानून घेवया. कोश्ट त्रास जिवितांत येतात तेन्ना आमकां ते कितेंय तरी शिकयतात. आमच्या जिविताची कितेंय तरी बदलणी करूंक मागतात. जेन्ना तूं जिविताची दोरां तूं गोट बांदतलो तेन्नाच तुजी मोटर गाडी तूं घाटार पावयतलो. देखून तुज्या जिविताची दोरां सारको विण. देखून एकाच खऱ्या देवाचेर तुजो भावार्थ दवरतना ह्या कोश्टा त्रासान फुडो करूंक, ह्या कोश्टा त्रासा फुडो करून तुज्या जिविताची बदलणी आनी नवसरणी करूंक वावर. कित्याक दर एक कोश्ट त्रास, दर एक आडकोळी, दर एक प्रश्न
म्हाका आनी तुका आमचें जिवीत निटायर घालूंक उलो करतात. देखून ह्या कोश्ता त्रासांक फुडो करून ती मानून घेवंक देवाचोय आदार माग. जेन्ना तूं तुजी जिविताची दोरां भावार्थान बांदतलो तेन्ना जिविताचें व्हडें शांतीन ताणटलो हेंय मनान दवर. आनी आयच्या दिसाचो तिसरो संदेश, न्हूच जेजूचेर भावार दवर. तुज्या कोश्ता त्रासान उप्रासलेल्या शांती विस्तारूंक तें मानून घे, पूण जेजूचोय गोवाय जा. बऱ्या कोरन्याची कापीण वाजयता ताका टिंड्यार धोल बडोवपाची गरज ना. भाव भयणीनो, तुज्या निश्ठूरपणाक लागून, तुजी आशेक लागून, तुज्या व्हडपणाक लागून, तुजे मिजासीक लागून आनी ह्या 2 दिसाच्या संवसारांत तुजें व्हडपण जेवपा खातीर दुसऱ्यांची शांती विबाड नाका. दुसऱ्यांक खाला घालून तूं वयर सरोंक चिंतिनाका. हे 4 दिसाच्या संवसारांत कितेंय तरी बरें करून दुसऱ्यांक वयर काडूंक चिंत. देखून उगडास दवर. तूं उबो आसो मेरेन तूं लाखांचो, मोरतोच तूं फुक्याचो. दुसऱ्या उतरांनी, जितो आसो मेरेन तुका तुज्या जिविताचो वालोर आसा, मोरतोच तुज्या जिविताचो वालोर ना. देखून तूं जितो आसो मेरेन दुसऱ्यांच्या जिवितान बरेंपण विस्तार, मोरतोच तोच मनीस तुजो उगडास करतलो. स्वर्गीचे थेवे ह्या संवसारांत आसतनाचूच बांदून काड आनी हे वरवीं जेजूचो गोवाय जा. जेजूचेर भावार दवर. तुज्या कोश्ता त्रासांक मानून घे आनी कोश्ट त्रासां मानून घेवन जिविताची शांती बांदून हाड आनी ताचोच गोवाय दुसऱ्यांक जा. हेंच करूंक ह्या आल्तारार येतल्या उंड्या आनी सोऱ्या रुपान येतल्या जेजूचो आदार म्हाका आनी तुका मागून घेवया. सगळे आमी उबी रावया आनी वेळार आमचो भावार्थ सगळे आमी सांगातान एका स्थळान उच्चारुया. सोतमानथा देवाक, सर पदवेदार बापाक, सर्गान पृथ्वीचार असणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सगळ्यांक पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबाळलो, आंकवार मारिथान जल्मलो, पोंसपिरात खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो, ताका निकी पिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसाक मरणांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सर पदवेदार देव बापाच्या उच्चान बसला, तुवें जिव्या मेल्यांची मनसुवी करूंक येतलो. सतमानधाम पवित्र आत्म्यान कदरीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकाचें भक्तसाणी कुडीचें जेवतपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आनी ह्याच भावार्थान आमच्यो केरीत गरजो त्याच आमच्या देवा मुखार आमी दवरुया. म्हजे पोरजेक बुजवण दियात, तिका बुजवण दियात. आमचे पवित्र सोबेचे फुडारी जेजू बऱ्या गोवळ्याच्या पावलांनी चलूंक आपले पोरजेक देवाच्या दोयाळ मोगाचे आनी बुजवणेचे दूत आनी गोवाय जावंक तांकां पवित्र आत्म्यान बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे गोत्रा हांव तुका. ओरोण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करात. ओरोण्यांतल्यान देवाक एक नीत राजमारूक करून दवरात. आमचे सरकारी वडील सोर्व धर्माच्या मनशां मदें भेदभावाची दुर्गा न्हय, पूण नीत स्वताच्या मार्गार चलून शांती आनी एकचार बांदपाच्यो वाटो सोदूंक तांकां जाणवायेन बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे गोत्रा हांव तुका. म्हणटोच येवचें जिवीत पायकावणीण आनी भोक्तिवंत जावंक
जाय. आयज नवे सेवाधर्मीक वरोस आमी सुरू करतना ह्या स्वयंभाव वर्त्या जिविताचे झुरींतल्यान आमकां मेळटोली कृपा घेवन आमचें जिवीत दिसान दीस पातकावीण आनी भोक्तिवंत जावंक आमकां कृपेन बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. Jesuच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. म्हजे फाटल्यान म्हजेवून बोलवंत एकलो येता. सोरपोट पडून ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावो ना. हो क्रिस्त्याण्याचो काल देवान आमकां फावो केल्लें देणें म्हूण उपकारी काळजान वळखून ह्या काळांत देवाचें उतर आमकां आपयता ते जिविताचे नवसोणेक आयती रावूंक आनी सोम्याक घेवन आमच्या काळजाची वाट नीट करूंक आमकां उजवाडान बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजुच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. बोदर बापा, आमची कितें मागणी ह्या वेळार तुज्या मुखार आमी दवरल्यान तुज्या उदारपणान ही आमची मागणी तूं आयकत्यास क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. बेटोणे वेळार आमी गायन घेया. गायनाचो C16, पेज 35. परमेश्वरा वरदाना समेस्तानी मेळटोची. परमेश्वरा वरदाना समेस्तानी मेळटोची. कृपाचो सोंसो दोमदोमीत चोटा स्वर्गांत. तेचपरी आमची दानां ईश्वरा तुजे मुखार. परमेश्वरा वरदाना समेस्तानी मेळटोची. परमेश्वरा वरदाना समेस्तानी मेळटोची. म्हज्या भयणी भावांनी आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता दुसरें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. दोयर बापा, काल ते कालसांनी मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्यांक कांयच फावनूय जाल्यारूय हे भेटोवणी वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सर्व गरजांनी काकलुतीन आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमची सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदोनी दिचोन आमच्या सोनेकल्याच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदीं आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें वचून पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं दीर धरून आतां आमी आशेता तें तुवें भास जाल्लें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी स्वर्गीच्या सर्व दरबारांत सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 darbaraco सर्वेस्पोर तूं. Sorgani संसार
ओला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय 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 सर्वेच पोराची नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय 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 बापा खरंच पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशीन कश्ट मरण ससुकवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची तेच परी जेवण जात आसतना काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काळज नव्यानी सासणी कोराची हें रगत पातकाचें बगसोनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात Baba taco good por gotuya. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोर तुझे पुनर्जीवन पर आमी परगटा तुझ्या येण्याक आमी ओंपेकता बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणान उडगास करता आनी हो जिवितासून आनी सर्वणीची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुळान रगत शेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के प्रथमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उडगास कर फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा फिलिप नेर आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरमस्स धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणाची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टा कडेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसुरीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची ह्या गांवांची येतल्या सगल्या आमच्या भाव भयणाची याजी जाल्ल्या समुदायाची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मारी देवाची माई सांगाती बागीन जुजे तिच्या पोती बागीन जुजे वाज बागीन फ्रांसीस शावेर वादवासो बागीन दांतन बागीन दोन दुधा आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावोंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सर्व पदवीदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सर्वनाराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच आमकां शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजी कशी सरकार सदा तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता
तुझी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळमेळ पडली नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सबसकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या न्यायाक आमी बरोबरशें नोंदरेकता. तर आमकां तुज्या दारका कृतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमळे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी रासभर चलयताय सासणाच्या सासणाक समेची शांती सदां खाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माई मोगान शांती वांटुया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शरी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शरीच्या जेवणान वांटो घेवंक आमकां पयल्यांत आनी एकठांयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. ह्या वेळार आमी गीत घेवया D13 पेज 54. Jesu बऱ्या गोड्या जेजू स्वादीक बोल्या सुर्गीतां तूं देवलोय सोडून म्हाका आयलोय. जेजू बऱ्या Jesus स्वादीक बोल्या सुर्गीतां तूं देवलोय
म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थनेया. प्रितीच्या बापा, आमच्या आत्मीक वस्तुनांक तुवें दिलाय त्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रोगताचे ह्या गुटांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूचे जाणवायन मोल करूंक आनी सर्गीच्या देण्याक लोबदूंक आमकां शिकय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशें बसया. आयज मेसाची मांडावळ केल्या मदलो वाडो दुसरो समूह तांकां आमचे खेरीत दिनवास. येता त्या आयताराक मेसाची मांडावळ करूंक SFX समुदाय वयलो वाडो. ह्या सुमानान मेसांत वांटो घेवंक आनी मांडावळ करूंक ह्यो समुदाय आसात. सोमारा दीस बाटीर पयलो समूह, मंगळारा दीस बाटीर दुसरो समूह, बुधवारा दीस चोपडे पयलो समूह, ब्रेस्तारा दीस चोपडे दुसरो समूह, शुक्रारा दीस आगारवाडो, सोनवारा दीस मदर तेरेसा समुदाय आनी आयताराक SFX समुदाय. देवाचे कृपेन आनी पवित्र सभेच्या कायद्या प्रमाणे लोक सांग फुडें सोदताय अशी तिसरी आनी नेमणीची माताय सेवियर फेर्नांडीस आंकवार पुत इनासियो फेर्नांडीस आनी आना ग्रासिया फेर्नांडीस गांवांत चोपडे आनी एडलिन फेर्नांडीस आंकवार दू, आग्नेलो रेमिजियो फेर्नांडीस आनी मारिया लिना फेर्नांडीस कोरगांव. हांचे मदें कसली आडखोड आसा जाल्यार पवित्र सभेच्या कायद्या प्रमाणे सांगूंक दिवंक तुमकां कायदो आसा. आमची आत्मीक तयारी करूंक दर शनवाराक सांजे पवित्र ओर आनी नातालाच्या आट्याचो रीत 8 वरांचेर आमी करता. काल वर केल्ल्या लेजन ऑफ मॅरी आनी गांवांत आसलेल्यो माद्र भयणी तांकां आमचे दिनवास. फुडल्या शनवाराक वर करूंक मागण्याचो जमो आनी युकरिस्टीक मिनिस्टर्स ते लायव्ह करूंक आनी तुमचे मेरेन पावूंक आमी वावुरता. ताचो
तुम्ही लाभ घेवचो. डेली फ्लॅश आणि चर्च बुलेटिन हांचे सबस्क्रिप्शन फिरगोज सभेच्या वांगड्यांनी घेवन ऑफिसांत हाडून दिवची. नातालाची ओत्मीक आनीक हेर तयारेची मांडवळ फिरगोज सभेच्या वांगड्या वरवीं आनी चर्च बुलेटिना वरवीं तुमचे मेरेन आमी पावयल्या. तुमचो आदार आनी सहकार आमी रावता. नातालाच्या सुमार संदेशकारां घडोवन हाडटा 4 कॉम्पिटिशन व स्पर्धा मोहिमा सर्गीची तुस्त शब्दाची समुदाय वायज कॅरल सिंगींग वावर संगीताचो पोरजोड नकेत्राचो समुदाय वायज स्टार मेकिंग कुटुंब आमचो नामणो नाजारेताचो फॅमिली क्रीब ऑल्टर विथ मॅसेज सृश्टी आमची गिरेस्काय पुर्वसांची फॅमिली स्लोगन फॉर गोवा. हातूंत आमची भुरगीं फाबेल आनी समुदाय भाग घेवन वांटेकार जातली म्हूण आमी आशा बाळगिता. फिरगोजे फुड्यान आशिल्लो कुर्साक आमचे तरणाटे डॉमिनिक आनी एलिंग्टन हांणी आपकुशीन लायटी घातल्यात तांकां आमी दिनवासता. आमच्या गांवची तरणाटीं खरेंच उर्बेवून गेल्या आयताराक तांणी मिस जाल्या उपरांत आपकुशीन फिरगोजेंतले सगळे झुमर्स निवळ केल्यात. वेल्डन, एलिंग्टन, प्रेस्टन, मिनिनो, डॉमिनिक, ड्रेक, नॅश, स्टीवन, एन्सन, ग्लॅडविन, जुजू, एंथनी, आसिफा, आश्लिया आनी एलिसन हांकां आमी दिनवासता. आमचे कलेक्शन बॉक्सेस तुवें भायर सुद्दां दारा लागीं दवरली आसात. वेतना तुमची देणगी तुमी त्या बॉक्सांनी घालची. आशिर्वाद घेवंक उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद करो. आमेन. आडकोडीक फुडो करून जेजूचेर बावार धरूंक आनी जिवितान शांती अनुभवूंक आनी तेच क्रिस्ताचे गोवाय आमी जावंक क्रिस्ताचेच शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया G16 पेज 106. Tarkaye begin, begin, more baveli utrushi. Tarkaye begin, begin, more baveli utrushi. Kalkatuli kadu kamka, uswarantu adu kamka. Amchi